मरे सगळें सोडून ना कित्याक तेका तेच रिजनाक लागून तेका काडलें काय दिसना. व्हेरी सिंपल आन्सर पुढे वयता आसतना तशें सांगलें म्हाका आज 10 क्लियर इयर्स नोव्हेंबर 2015 हांव एक्टीव जाल्लो पॉलिटिक्सांत एक्टीव जाल्लो आज 10 क्लियर वर्सां इन दीस 10 क्लियर इयर्स पार्टीन ज्यो डिसिजन घेतल्या 2021 जेन्ना अमिताभ भितर घेतलो हँग मारून आमी तेका एक्सेप्ट केल्लो तेज्या पयलीं आमी काम करीत आशिल्ले नवो तो फेस म्हणून आयिल्लो एक्सेप्ट केलो तेगे जी डिसिजन आहा हे जी 5 वर्सां तेणें वावर केला गोंयच्या पासत वावर केला ते डिसिजन आमी तेका सपोर्ट केल्लो आज जे डिसिजन तो घेता वी विश हिम ऑल द बेस्ट जायते जातले हेच्या मुखार पार्टी खूंय वचना पार्टी इज देयर टू स्टे वी आर हियर विथ द फोकस टू स्टे तो म्हणतो तेका सांगनासतना प्रेसिडेंट वयल्यान देवयलो म्हणून की पार्टी चुकली तेणें सांगली ते तुमकां आहा न्हू आन्सर पण वेंजी बाब आतां म्हाका सांग पळय तुमी दोग जाणां आपाचे MLA आहा सो आतां पार्टी फुडें व्हरतले जाल्यार तुमी दोग जाणां उरल्या सो ती पार्टी कशी फुडें व्हरतले तुमी आतां ZP आमी 42 सीट्स घातलेली जे पार्टी कडेन 40 आनी 2 कॅन्डिडेट उबे करपाक कापस्ताद आहा दॅट मिन्स इट इज नॉट अ वन डे शो न्हू 2027 आहा तेच्या 2032 आहा तेजे पयलीं MP इलेक्शन आहा इट इज अ प्रोसेस न्हू ग्रास रूट लेवल फायनली आमकां कितें जाय आमकां जाय तुमी रिपोर्टर सेफ आशिल्ले आमकां जाय तुमगे फॅमिली सेफ आशिल्ली आमकां जाय तुगे बायल भुरग्यांक कोणें वचोन कितें करपा नाका तुगे बायल भुरग्यांक मुगे बायल भुरग्यांक सगळें लिडरशीप सेफ ना न्ही सद्या अशें तुका दिसता न्ही अशें काल तेणे म्हटलं आपल्याक कळनासतना काढलं म्हणून सो तुम्ही परत रॉंग हितून काडलें म्हणटा ते आपण सेफ आसा तुमी एक काम ट्वीट करून काडलें म्हणटा आन्सर जायो मुकोसून ट्वीट करून काडलें म्हणटा ते बसता तुमचो घेवन ना ट्वीट करून तुमचो प्रेसिडेंटाक देवयतात सो तो म्हणटा लिडर सेफ ना तेका पळोवन एडिशनल जो चार्ज दिलो तोय भायर सरलो आज मरे परत BJP कित्याक जिखोन येता BJP जिखोन येता कित्याक आमगे सगळ्यांक गेलो फोकस आमगे सगळ्यांक गेलो इन्क्लुडींग यू ऑल हू आर द पिलर ऑफ डेमोक्रेसी आमगे फोकस हे काडीन ना पण हे आतां जालें तो वेंजी बाब हे तो व्हडलो पार्टी तुमचो एक्टिंग प्रेसिडेंट रिजायन करता एक्टिंग प्रेसिडेंट म्हणटा तुम्ही युनायटेड अपोजिशन ना तुम्ही इंडिपेंडंट जाता त्याचो बीजेपी फायदो what I have said let us wish everybody as I conclude and I go inside now LOP bara meeting आता as I conclude this talk we wish everybody all the best कॉमन गोल इज तुमकांय त्रास जाल्ल्या आमकांय त्रास जाल्ल्या BJP जें करता तें पळय त्या त्रासा एगेन्स्ट आमी उबो रावल्ल्या त्या त्रासा एगेन्स्ट जे कोण उबो रावता आपल्या गेले फॉर्मेटात जो कम्फर्टेबल आहा ते घेवन रावपाक जाय वी आर हियर टू स्टे वी आर हियर टू फायट फॉर गोवा एंड गोवन्स एट लार्ज यू वील सी वेन्झी productive, effective, the same way Venzi has been in the last 4 years of my disciplined political career, and you will see this 2026 is going to be more stronger, achieving what Goa and Goans wants to achieve. Okay, तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.